आज आम्ही सध्या सिवरेजीचो जो प्लांट आसा शिरवाड्या नावेली हांगा ह्या प्लांटा कडेन आसात आनी जी सिवेज जी आसा ही सिवेज सद्याक चड जायत गेले कडेन आसा आनी जावपाचें कारण म्हणल्यार आमचे फाटल्यान तुमकां सिवरेजीचे जे टँकर आसात हे दिश्टी पडटात। हे टँकर हांगचे न्हू, हे सिवरेजीचे टँकर जे आसात हे पणजेचे आसात। पणजे सिवरेजी प्लांट जो आसा हो खंय तरी बंद आसा आनी थंय सिवरेज चड जाल्ले कारणान आनी तो प्लांट बंद नासले कारणान ती सद्या मडगांवां हांगा जे नावेली सिवरेज जो प्लांट आसा हांगा सद्याक खाली करपा हाडले कडेन आसा। एकूण दिसा 100 ट्रक जे आसात टँकर जे आसात हे हांगा येतात आनी ह्या येतरेक जेन्ना हे खाली करतात तेन्ना हेजो वास जो आसा ह्या सायडीक जे लोक रावतात हे बिल्डिंगे रावता ह्या सायडीन घरान रावता हेंकां सद्याक झाले कडेन आसा। ना जाल्यार तो प्लांट जो पणजे आसा सिवरेजीचो हो तरी चालू करचो बेगीच्या बेगीन आनी थंय हे तेंची सिवरेज थंय घालची म्हणून। जर सगळी सिवरेज जर हांगची सिवरेज जी आसा हितून पावना ते सिवरेजी चेंबरांतल्यान ओवरफ्लो जावन भायर पडटा। हांगच्यान एका जर कॅपेसिटी ना जाल्यार थंयचे हाडून ही कितली सांबाळटले।